Mhadei amche aavay tika ata vaatay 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 Bombay hi ani amit chani bombay Karnataka kade setting Goa government voting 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 Am kazai am kazai Amchi madai am kazai Am kazai am kazai Amchi madai am kazai Sorjana re sorjana Jigra bagar sorjana हो सिंबॉलिक प्रोटेस्ट तुमका खबर आसा की मादेई सगळ्यांना जाय पण जागृताय करपाक जाय आणि सगळ्या लोकांपर्यंत पावंग जाय की मादेई आमका किराक जाय आणि याचो एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट म्हणून आज आम्ही तारीकडे येले कारण जी नदी आम्ही पोयता तारीकडे जाव बाकीच्या वाटारण सगळ्या गोयभर मादेईचो उगम असा आणि त्या उगमाक आम्ही जर वाचयले ना जाल्यार फुडें कशी परिस्थिती येतली तुम्ही पळयले आसतली आयज हांगा कित्याक केला तुम्ही पळयला की हांगा जशें उदकाचो फ्लो बंद केल्या बरोबर हांगा कितें जाला पळय तशें सेम जशी मादेई थंयसर बंद डायवर्ट केली उपरांत जी आमची मांडवी नदी धरा बाकीचे नदी धरा ते अशें पोल्युटेड जातले आनी ताका उपाय सरकारा कडेन कांय ना जर तारी कडेन येदीशी हेचे नदी जर तांकां करपाक जायना सारके जाल्यार फुडें कितें करतले त्या खातीर हांव मागता की प्रत्येक लोकांक कारण हो मुवमेंट लोकांचो मुवमेंट हो मुवमेंट आमी प्रत्येक घरा घरांनी व्हरतले आनी असो फ्लो जसो नदीचो आमी म्हटला की संगम सगळ्या हेचेर आमच्या गोंयभर आसा पळय तशें अशें प्रोटेस्ट हे स
सगळ्या नदीकडे आम्ही पावयतले, दिसान दीस पावयतले आणि लोकांपर्यंत पावतले. आणि त्या खातीर म्हाका लोकांकडे विनंती आसा, उठात जागे जायात. कारण जेन्ना टायम वयतलो तेन्ना हो सरकारा फक्त आश्वासन दीत आहा. तुम्ही पळयला अच्छे दिन करून काय येऊंक ना. आयज म्हादयचें उदक वयता, फाल्यां आनी कितें वयतले. आमचे पब्लीक सॅक्टर पिड्यार केल्ले आसात आनी तशें नदीचे हेचेर हे केल्ले आसात. त्या खातीर हांव मागतां की लोकांनी जागे रावपाची गरज आसा. आनी हो जो इलेक्शन स्टंट आहा हे बीजेपी गोवर्मेंट हांगा आसा, त्या गोवर्मेंटान फक्त आश्वासनां दिल्या आनी फुडें कांय करचें ना. त्या खातीर म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्या वायज, प्रत्येक शहरान, प्रत्येक गांवान उठपाची गरज आसा. जशें ओपिनियन पोलाक लोकांनी उठलेले आनी हो प्रोटेस्ट केल्या शिवाय, कारण लोकांची शक्ती म्हणटा ती व्हडली. आनी त्या खातीर आयच्यान आमी म्हाका दिसता हे स्टार्ट केला. हे प्रत्येक गांवां गांवांनी आमी व्हरतले आनी त्या खातीर लोकांनी मागता की तेंच्यांनी आमकां साथ दिवचो. आज जे आमी हांगा डॅमॉन्स्ट्रेशन केल्लें आसा तें संयुक्त डॅमॉन्स्ट्रेशन आसा. जांकां जांकां दिसता की म्हादयेक वाचोवंक जाय, कारण थोड्यांक खबर ना आनी थोडे सरकाराक भिवन घरांत बसतात. आनी आज आमचो उद्देश म्हापशा तारीच्या न्हंये कडेन करपाचो आशिल्लो की हें तारीचें उदक सुद्दां आसा तें खंय तरी म्हादयेंतल्यानूच आयिल्लें आसा. आनी आमी हेंच सांगपाचो प्रयत्न करता, जशें आत्तां बाब भिके हाडें म्हणलां की म्हादयेचें जेन्ना उदक येवपाचें बंद जातलें तेन्ना खारसाण जी समुद्राची आसा ती सह्याद्री घाटा मेरेन पावतली, वेस्टर्न घाटा मेरेन पावतली. आनी जी बायोडायवर्सिटी गोंयची आसा ती नश्ट जातली. आनी बायोडायवर्सिटी नश्ट जावप म्हणजे फुडें वचून कालांतरान मनीस सुद्दां ना जातले आनी गोंय हे जगाच्या नकाशार उरचें ना. आज जर ही तारीकडची न्हंय पळयत, हांगा थोडें उदक थंयचे गटाराचे व्हावन येता आनी ताजो आज जो इफेक्ट हांगा जाला तो आमकां दिसता. खंय तरी तें उदक म्हादयेचें जें उदक आसा तें कमी जाल्लें आसा आनी गटाराचें उदक थंय शिरिल्लें आसा. अशा तरेन जे न्हंयो पोल्युटेड जाता ताजे वयल्यानूच आमी जागे जावंक जाय. आज जर पळयत जाल्यार म्हापशान सगळ्यांक हरशी खबर आसा की म्हादयेचो एक फाटो ताजेंच उदक हांगा शेवट मेरेन पावला. पयलो इफेक्ट जो म्हादयेचो आसा तो जेन्ना ती सुकपाक लागतली तेन्ना मे म्हयन्यान तुमकां हांगा दिसतलो. आनी जो म्हापशेचो आमदार आसा ताणें उलोवपाची गरज आशिल्ली, पूण खंयच हांवें ताका म्हादयेचेर उलयतना पळोवंक ना. म्हाका दिसता ताका म्हादये विशीं अज्ञान आसा म्हणून तो उलयना. म्हणून जेन्ना आमी जागृताय करता जाल्यार आमी हांगा जे आसा ते सगळ्यां कडेन सुद्दां हांव मागता की आमी वचून पयलीं आमदाराक मेळूंक जाय आनी ताका म्हादयेचें म्हत्व सांगूंक जाय. कारण आज माविन गुदिन्हो उलोवंक शकता, आज सुभाष शिरोडकार उलोवंक शकता, जाल्यार म्हादयी ज्या जाग्यार पावल्या तो आमदार उलयना, तो ओग्गी आसा. दुसरी गजाल, हांगा आमी गणपतीचें विसर्जन करता. कित्येक वर्सां जालीं म्हापशेकारांचो डिमांड आशिल्लो की हांगा देवाची विटंबना जाता, जर म्हादयी सोंपत जाल्यार मागीर म्हापशेकार विसर्जन खंय करतले. तोय म्हापशेकारांनी चिंतपाची गरज आसा. आनी हांव मागतां की प्रमोद सावंत हांगा आयल्लो मुख्यमंत्री तेन्ना ताणें व्हडले मोठ्या हातून सांगिल्लें की हो ब्रिज बांदतकच आपूण हांगा कितें डॅवलॉपमेंट करतलो, हांगा बोटींग करतलो अशें ताणें सांगिल्लें. आतां म्हाका दिसता हाज्या फुडें ताणें केन्ना तो पास करत चुकून आनी बोटिंगेचो प्रोजेक्ट हाडत जाल्यार फुडाराक आमकां बोटीक चक्रां लावन हांगा मोडोवचें पडटलें, टायर लावचें पडटलें बोटींग. कारण म्हादयी वाचोवपाची आमकां चड गरज आसा. आनी शेवट हांव म्हजी उतरां बंद करतना सांगूंक सोदतां की रिपोर्टरा समोर श्रीपाद नायक जो खासदार ताका सगळें लागता, पूर्ण नॉर्थ ताका लागता आनी नॉर्थानूच ताचो चड इफेक्ट जाता म्हादयेचो. श्रीपाद नायकान सगळ्या रिपोर्टरां समोर सांगिल्लें की जर कांय जायना जाल्यार आपूण राजिनामो दितलो. जेन्ना अमित शाह गृहमंत्री भारताचो सांगता की आमी संगमतान म्हणजे गोंय सरकाराच्या संगमतान आमी म्हादयी कर्नाटकाक दिल्या जेन्ना तो म्हणटा, म्हणजे हो गोंयच्या सरकाराचो आनी खासदार श्रीपाद नायकाचो पराभव आसा, तेन्ना श्रीपाद नायकान ताबडतोब राजिनामो दिवचो. ही मागणी आमी आज सगळ्यांच्या वतीन हांगा करता.
आणि श्रीपाद नायकान आपली उतरां खरी करून दाखोवची. आज आम्ही हंगाचे जमलेले आसा ते आम्ही मुद्दम अशा स्पॉटार केला की हंगासर जे तुम्ही पळतात उदकाचो जेव्हा फ्लो बंद जाता जेव्हा फ्रेश उदक घेऊपाचे बंद जाता तेव्हा किती जाता पळय ते तुम्ही लोकां मेरेन दाखोवंक जाय मिडियांच्या आमच्या भावांनी आणि भयणांनी लोकां मेरेन पावूंक जाय म्हणून आम्ही हंगासर केला प्रोटेस्ट. आम्ही ह्या उदकार उभे रावल्या ह्या उदकान कोण म्हाका दिसता पांय दवरचो ना अशा उदकान आम्ही आज उभो रावन करता प्रोटेस्ट फक्त आमच्या म्हादई खातीर आमच्या गोंयकारां खातीर आणि लोकां मेरेन आमकां पावूंक जाय की लोकांक थोड्या खबर ना जशें आतां हांव पेडणे तालुक्याच्यान येता पेडण्यान ऑलरेडी उदकाचो इतलो हें आसा स्कारसिटी आसा उदकाची इतलो व्हडलो प्रॉब्लम आसा उदीक मेळना एका एका नळाक आठ आठ दीस उदीक येना आनी जर म्हादय बंद जाली जाल्यार तिळारीचें उदीक आमकां डिस्ट्रिब्यूट करून घालचें पडटलें आतां जर आठ दिसांनी एकदां उदीक येता जाल्यार मागीर दोन म्हयन्यांनी एकदां उदीक येतलें ही परिस्थिती तुमी तुमचेर ओडून घेवपाक रेडी आसात जाल्यार तुमी ओगी घरांत बसा आपल्या ना जाल्यार तुमी भायर सरा आमकां जॉयन जाय आनी आमी अशें करून एक एक क्रांती घडोवया गोंयान की म्हादई खातीर आमी गोंयकारांनी गव्हर्मेंटाक घरयले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक घरयले आनी सगळ्यांचे आमच्या सगळ्यांक आमी सगळ्यांचो आमकां तेंचो पराभव करपाचो ना आमकां आमची म्हादय जिखपाक जाय आमची म्हादय जिखोवन घेवया तेंचे कडल्यान आनी जे आतां सेंट्रल लिडर्स हे करता पळय थंयसर स्टेटमेंटां दितात आनी सांगतात की ना गोवाच्या गव्हर्मेंटान मेळोन आनी कर्नाटका गव्हर्मेंटान मेळोन जे ठरयल्लें आसा म्हणून हे फक्त आपल्या फायद्या खातीर हेंच्यांनी आमच्या गोवा गोंयकारांक विकलें अशें जालां फक्त सो मागता आमचे जे इलेक्ट्रेट रिप्रेझेंटेटिव्ह आसात त्यांच्यांनी सुद्धा लोकां बरोबर येवचे ते जर आज लोकां बरोबर ना जाल्यार हांकां इलेक्ट करून आमकां कितें फायदो तो खंयचे पार्टीचो आसूं कोणूय आसूं बट जे जर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकां बरोबर आज ना जाल्यार हांकां इलेक्ट करून आमचो कितें फायदो कितें आमकां मेळटा सो सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता गोंयकारां कडेन की म्हादय खातीर एक जाया ना जाल्यार आमकां म्हादय न्हू सगळ्यो आमच्यो रिवर्स अश्योच बंद जातल्यो फाल्यां महाराष्ट्रांतल्यो रिवर्स बंद जातल्यो म्हणून आमी गोंयकार एक जावन दाखोवया की आमकां आमचे जर आमचो हक्क जर घेता जाल्यार आमी एक जावपाक शकता अशें दाखोवया एक सिंबॉलीक नदी जावन आसा आनी ती नदी सगळ्या वाठारांनी व्हांवता आनी चडशे नॉर्थ गोवान व्हांवता नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवा आमी हे पॉलिटिशन आसा ते डिवायड करतले आमकां आनी तांचो हेतूच आसा की डिवायड करा आनी रूल करा बी जे पी सरकार आसा ते कोणाचेच न्ही ते फक्त तेंचे पॉलिटिकल अचीवमेंटाचे तांकां आतां दिसता कर्नाटका सरकार जावचो म्हणून ते कर्नाटकाचे वटेन व्हांवतात तांकां गोंयकारांचे पडलेले ना सो आमी गोंयकारांनी दाखोवन दिवपाक जाय की आमी सगळे एकठांय आसा आनी आमी सदांच एकठांय रावतले जावं तो म्हादयचो इशू आसूं जावं तो एम्प्लॉयमेंटाचो इशू आसूं जावं कितेंय आसूं आमी ह्या पॉलिटिशनाच्या हातून आमी व्हांवून वचूंक जायना आमी एकठांय रावूंक जाय आनी आमची म्हादय वाचूंक जाय आमचे काँग्रेसीच्या पोल नेहरून एक स्टेटमेंट काढिल्लो की गोवा के लोक अजीब है तोच गोवा के लोक अजीब है हे दाखोवपाक जाय ते कोणाचेच न्ही ते फक्त गोंयकारांचेच म्हणून आमी सगळ्यांनी एकामेका बरोबर राहूंक जाय आनी आमची म्हादय वाचूंक जाय आमची गोव्याची आयडेंटिटी वाचूंक जाय आनी आमचे येता ते फ्युचर वाचूंक जाय जो प्रश्न आहा तो सुटावो जावपाक जाय प्रत्येक आमदार प्रत्येक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह पंचायत सरपंच आणि सगळ्यांनी तातूंत सहभाग घेऊन गव्हर्मेंटाचे प्रेशर हाडूंक जाय कित्याक ते सांगता तुमकां हे सरकार पळय आहा हे फक्त फटींगपणाचे सरकार आहा ते तुम्ही गेली कित्येक वर्षां पळयतात कोण हो निवडून आयलो ताका पयशे दिवन ताका विकतो घेवप अशें तरेन फोटाफुटी करप फाटले फाट पर्यंत आमच्या कांय आमदारांक तांणी विकते घेवन व्हेल्यार तांणी तांकां आमी दाखोवन हें केलां आनी ते करता तितल्यान उरना आतां के नदयेक लागून हे म्हादयेक लागून हे फटींगपणां उलयता पळय की सांगता आमी अभ्यास करतले आमी कोर्टान केस घातल्या आनी कितें म्हण हें कितें सांगता लोकांक न्ही फटोवपाचो वेव्हार हो सारको फटोवप म्हणजे कशें करप आमी कोर्टान घातलें म्हणजे आमी ताजे विरुद्ध आहा कशें दाखोवप पूण विरुद्ध आसा म्हणून तांकां उलोवपाक कोणाक ताक ना कोणाक जीव ना उलोवंक सांगपाक की आमी म्हादयी खातीर झगडटले आनी म्हादयीक आमकां वाचोवपाक जाय म्हणून आतां हो प्रस्न आहा तो इतलो कठीण आसा की आमी पळय हांगासर मोर्चा केल्लो पळय सगळे तेन्ना पळयला सगळे आयकलां सगळ्यांनी की म्हादयी जर वाचली ना जाल्यार कितें जातलें पळय तें गोंयान न्ही सर्वात उदकाक पाजेशीर जावन लोक मरतले घरा कडेन पयशे आसत कितें आसत उदकाक पाजेशीर जावचें पडटलें आनी हें समजपाक न्ही थोडे आमकां त्रास काडचे पडटले कित्याक सांग आतां पळय हांगासरूच आमी हे नदीन आहा पळय हातून पळयता आमी कितें घाण कशें आयलें आनी कितें जाता पळय तें हांगासर आनी अशी तर घाण तर आयली आनी हें तर म्हादयी म्हणजे आनी जुवारी म्हणजे म्हादयीचोच भाग तो मध्ये मागीर ताका जुवारी म्हणून नांव दिलें म्हूण म्हादयी आनी जुवारी हे एकूच नदी ती उगम जाता ताचो वयर सारूच
म्हणटकच म्हादई म्हणजे तीच मांडवी झाली आणि तीच मागीर जुवारी झाली आणि हे एकदम इम्पॉर्टंट आमकां कितें आसा सगळें आमचें जिवन आसा पळय न्ही सह्याद्री माउंटन आसा पळय तें तर घट उरलें ना जाल्यार अर्दें गोंय मरून वतलें थंय सगळे जीव जंतू आसा पळय ते मरून वतले आनी हे सगळे जीव जंतू न्ही नाना प्रकारचे जीव जंतू आसा पळय हे आमकां खूब बायोडायवर्सिटी बायो प्रोटेक्शन म्हणटा पळय हे सगळें इम्पॉर्टंट आसा प्रत्येक ही गोश्ट आमकां जाय आनी ती तर डिस्ट्रॉय जाली हे जंगल तर डिस्ट्रॉय जाले जाल्यार कांयच आनी आमकां कळूंक जावचें म्हणजे आमी तांचे नतमस्तक जाता आनी मुख्यमंत्री डेलिगेशन घेवन दिल्लीक वयता आनी ते दिल्लीक वता फक्त फुकट मेळटा म्हणून हे चोर आमचे पयशांचे कुस्तार हे वतात दिल्लीक आनी ट्रीप मारून येतात आनी हांगा सांगतात की आमी मेळ्ळे म्हणून कोणाक हेका शहाक आनी प्रायम मिनिस्टराक मेळूनच ते शहाक मेळ्ळे म्हणून आनी शहाचे आतां सगळे केस गेल्या तो आनी निमणे कितें जातले की ना शहाचे केस गेल्या ते गेल्या हे नदी हे केल्या उपरांत आमचे सगळ्यांचे केस काडून उडोवपाक तो फाटी फुडें पळोवचना ह्या तरेचे आमी तेजे निशेध करपाक जाय कित्याक सांग पळय आज ते इतले फटींगपणा उलयता गोंयच्या सरकाराक घेवन म्हणटा आमी हे नियम हे ठरयला म्हणटा जाल्यार गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसा पळय तो आज पर्यंत एक शब्द काडिना तेजेर हांव खंय ताका निरेश करता तसोच आमचो खासदार आशिल्लो पळय ताणें सांगलें आज कितें जालें जाल्यार आपूण राजिनामो दितलो म्हूण तेच दीस हांवें ट्वीट केल्लें ताका तूं राजिनामो दीच तूं गोंयकारां खातीर तर वावुरता जाल्यार तूं राजिनामो दी आनी दाखय म्हणून आमी तुज्या बरोबर आसतले म्हणून आमी तुका सपोर्ट करतले म्हणून हांवें सांगलें मॅसेज धाडली वॉट्सॅपाचेर की बेश्टे तोंडान सांगप आपूण जाय जाल्यार म्हाजें नांव इतलो जाय जाल्यार आपूण हें करतलो ह्यो गोश्टी कितें सांग पळय ह्यो बेश्टे भुकेल्ल्यांक गाजर दाखोवप न्ही आनी दिवप कांयच ना पळय त्या तरेच्यो गोश्टी आसात ह्या तरेच्यो गोश्टीक आमी सामकें जागृत रावपाक जाय हें प्रत्येकाचें कर्तव्य उरतलें गांवां गांवांनी पर्यंत आमी सांगपाक जाय कित्याक हें पॉलिटिकल बॅटल न्ही पॉलिटिकल तुमी हेका तेका विकते घेतात आनी सरकारां करतात पळय हे तुमचे निदेश तुमचो निशेध आमी करता हे असले करतल्यांक आनी आमी तो निशेध करना खरें म्हणजे आमदार विकते घेतल्या बरोबर आमी उठून न्ही हे सरकाराचे निशेध करपाक जाय आशिल्लो तुमी सरकार चलोवपाक हांगासर शक्य ना तुमकां सरकार चलोवपाची हांगासर ताकद ना म्हणून तुमी देवा सकयले देवा सकयल म्हणून अशे तरेचो आमचो पॉलिटिकल बॅटल जावंक जाय आशिल्लो तो आमी समंजसपणान करूं ना कारण मागीर ती आमची चूक जेदे वेळार अशें जाता तेदे वेळार आमी मोठ्या तिडकीन आनी मोठ्या नेटान फुडें येवं जाय आशिल्लें ते तुमी सरकार चलोवपाक शकना तुमी ह्या तरेच्यो गोश्टी करतात म्हणून आनी आतां हें सगळें जालां पळय हातूंतल्यान सारकें कळटा मुख्यमंत्री आनी हें सरकार आनी हे हांगासरले आमदार पळय आतां उल्लेख केलो की म्हापशेचो आमदार कित्याक जाप करिना म्हणून म्हापशेच्या आमदाराच्या बोल्सांत आनीक पयशे लोटले आसतले चीफ मिनिस्टरान आनी सांगलां तूं तोंड बंद कर हांकां तशेंच सांगलां इवन चीफ मिनिस्टराक सांगलां शाहान तोंड बंद कर आपूण आसा न्ही दिल्ली इतले पळय हांकां सगळ्यांक तोंड बंद केलें हांची आनी हांकां एक मनीसपणाची पर्यंत हांचे कडेन ताकद ना एक मनीस म्हणून कित्याक आमी हरशीं पॉलिटिकल आनी हे त्यो गोश्टी सोड पूण मनीस म्हणून जेदे वेळार आमकां कोणी दिसता वाटे कोणाक कोणी पडटा करता आमी मनीस म्हणून ताका उखलता हॉस्पिटलांत व्हरता हें करता तो कोण तो विचारना तो कोण रे बाबा आमच्या जातीचो तो कोण दादलो तो बायल काय तो खंयचो तें केन्ना आमी विचारिना हें मनीसपणाचें ध्येय जेवण देवान आमकां इतले वेळ मनीसपणाचे दे हे आमी राखुया भारत माता की जय भारत माता की जय आमची मादय आमकां जाय आमची मादय आमकां जाय सोडचे ना रे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना आमची मदत आमची मदत आमची मदत आमची मदत आमची मदत आमची मदत सोडचे ना रे सोडचे ना घेतल्या बगैर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना घेतल्या बगैर
आमची मदय आमका जाय आमची मदय आमका जाय कितने मोठ्यान आमची मदय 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 स्पेशली तारी कडे तार रिवर आसा त्या तारे तार रिवरी कडे म्हाका दिसता होली प्लेस ही आमी हांगा गणपती विसर्जन करतात बाकीचे सगळे जे फेस्टिवल जाता दुर्गा माता धरा सरस्वती माता हांगा विसर्जन जाता आयज तेची परिस्थिती कितें जाल्या हे लोकांक कडेन दाखोवपाक आमी आयज अवेरनेस प्रोटेस्ट आसलो पीसफूल प्रोटेस्ट आसलो कारण ते नदी कडेन जशें पळयता कितें इतली घाण जाल्या ते सरकार ते पळोवंक शकना हेचेर लक्ष दिवंक शकना आनी जर म्हादय नवी नदी जर डायवर्ट जाली जाल्यार फुडें कितें जातलें हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा कारण हो जो म्हादयचो संगम आसा तो पूर्ण गोंयाक आसा आनी आमच्या तितूनसून म्हादयच्या हितूनसून म्हाका दिसता आमचे
झरे नदी कितले पक्षी हे जीव जंतू हे करतात पण त्याच्या उपरान व्हडलो प्रश्न येतलो तो लोकांचो आतां दर म्हाका दिसता उदकाक लोक रडटात आनी फुडें कितें जातलें तें खबर ना आनी हो प्रोटेस्ट हांगा थांबना तुमकां खबर आसतलें की हो प्रोटेस्ट हे प्रोटेस्ट आमी चालू केल्ले आनी हो प्रोटेस्ट आमी गांवा गांवांनी व्हरतले म्हादयचो प्रोटेस्ट आनी कित्याक म्हादय म्हणटा पळय ती आवय आमची सगळ्या गोंयकारांची आवय आनी ती सगळ्या भर पसरलेली आसा तेका आमी विकपाक दिवचे ना इलेक्शना खातीर आमी तेका विकपाक दिवचे ना त्या खातीर कितली परिस्थिती जाली कितलोय परत प्रसंग जालो जाल्यार आमी उगी रावपाक जावचे ना त्या खातीर लोकां कडेन मागता जागे जाया जेन्ना आमी हात दिता हितून राजकारण व्हडलेशें कांय ना पण हें सरकार राजकारण करता फोटींगपणां करता आनी हें सरकार फक्त फोटींगपणां करता त्या खातीर लोकांनी जागे जावपाची गरज आसा आनी हो जो मुवमेंट आहा म्हादय आमची आवय हो प्रत्येक गांवा गांवांनी पावतलो प्रत्येक रोडार पावतलो आमी तेन्ना लोकां कडेन मागता की आमकां साथ दिवचें. आज जें आमचें सिंबॉलीक आंदोलन हांगा जालां तें हाज्या खातीर जालां की खुबश्या जाणांक आमी दाखोवंक सोदता की जर म्हादयेचें उदक डायवर्ट केलें जाल्यार जी समुद्राची खारसाण आसा जें खार उदक समुद्राचें आसा तें सह्याद्री मेरेन पावतलें वॅस्टर्न घाटा मेरेन पावतलें आनी थंयची बायोडायवर्सिटी जी आसा ती बायोडायवर्सिटी थंय सोंपतली थंय पक्षी जीव जंतू सगळे थंय मरतले आनी जेन्ना तांची नासाडी जातली ताज्या उपरांत मनीस म्हणून जो आसा मनीसूय थंय सोंपतलो आनी गोंय जें आसा तें फुडें जागतीक नकाशा वयल्यान ना जातलें आनी ताज्या खातीर आज जर हांगा पळय तारीची नदी जाल्यार हांगाय जें उदक आसा ताचो इफेक्ट कळटा हें उदक खंय तरी कमी जाल्लें आसा पयलीं पासून आनी जें वयलें व्हाळाचें उदक आसा तें थंय मिश्रीत जाता आनी ताज्या खातीर हांगा हें पोल्युशन तार नदीन जाल्लें आसा सेम वे म्हादयेचें उदक कमी जावन खारसाण थंय वतली हाज्या खातीर आमी आज हांगा हो आंदोलन केल्लें आसा. दुसरी गजाल आमी सांगूंक सोदता की म्हादयेचोच हो भाग जो आसा ताजी तार नदी जाल्ली आसा आनी आज जी तार नदी म्हापशान आसून सुद्दां हांगचो जो आमदार आसा जोशवा डिसोजा ताणें खंयच कोणाचोच निशेध केल्लो म्हाका दिसूंक ना. माविन गुदिनोन निशेध केलो सुभाष शिरोडकारान निशेध केलो तांणी तो कित्या खातीर करूं तांकां तशें सांगलें कित्याक तांकां एक वेळ बीजेपीन सांगलें आसतलें की तुमी निशेध करा म्हणजे खंय तरी लोक थंड जातले पूण जोशवान तसो सुद्दां निशेध करूंक ना. म्हादय हांगा म्हापशान हरशीं न्हंय आसा दुसरी ताणें स्वता हांगा उद्घाटन केल्लें ह्या पुलाचें तेन्ना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाणें सांगिल्लें आपूण हांगा ब्युटिफिकेशन करतलो मागीर डॅवलॉपमेंट करतलो आनी बोटी हांगा हाडटलो खंय तो पूण जर म्हादय उरची ना जाल्यार त्या बोटींक म्हाका दिसता चक्रां लावंक हांगा भोंवडावची पडटली अशी पाळी म्हापशेकारांचेर आयिल्ली आसा आनी तिसरें म्हापशेकार सेंटिमेंटल वेल्यू आसा ह्या न्हंयेक कारण आमचो जो गणपती आसा किंवां बाकीचे देव आसा तांच्या मुर्तींचें विसर्जन आमी ह्या न्हंयेन करता आनी ताजी विटंबना ह्या मार्गांतल्यान जातली फुडें आमकां न्हंय सुद्दां आसची ना हांगा विसर्जन करपाक मुर्तींचें म्हणून हांव मागतां की श्रीपाद नायक जो खासदार आसा ताका हें सगळें नॉर्थ म्हणटात ताका लागता म्हजो कोणें म्हणलें की नॉर्थ आनी सावथाचो विशय ना ही खरी गजाल पूण तो खासदार आनी मंत्री आनी ताणें स्वता सांगिल्लें की जर शेवटी कारण प्रेसा समोरूच ताणें सांगिल्लें की जर कांयच उपाय जावंक ना आनी आमचें जर वयर आयकूंक ना जाल्यार आपूण राजिनामा दिवंक तयार आसा अशी पॉलिटिकल भाश्य ताणें केल्लें पूण आज गरज आसा कारण अमित शाह जो तांचो सुप्रिमो मोदी उपरांत कोण जाल्यार अमित शाह ताणें स्वता सांगलें होम मिनिस्टरान की गोंया बरोबर संगमतान म्हणजे जो मुख्यमंत्री आसा ताजे बरोबर संगमतान चर्चा घडोवन आमी म्हादयी जी आसा ती कर्नाटकाक दिल्या अशें ताणें स्टेटमेंट दिल्लें आसा. म्हणून हांव मागतां आज श्रीपाद नायकाचे हांगा प्रयत्न सोंपले आतां श्रीपाद नायकाचे पयलींच कोण आयकनाशिल्लो तो मोनी बाबा जावन इतले दीस रावतालो आतांय कोण ताचे आयकुचो ना हें सिद्ध जाल्लें आसा तेन्ना श्रीपाद नायकान ताबडतोब राजिनामो दिवचो खासदारकीचो आनी मंत्रीपदाचो ही आमी मागणी आज करतात.